like, subscribe and get notified. A Margao Kalim KTC bus went off the road and the back tire fell into a ditch near Gully, Chandor. The driver was reversing the bus with the help of the conductor. Then another KTC driver came to help and reversed the bus further into a ditch where the chassis touched the road. Hence the bus would not move. The awkward position of the bus blocked traffic on the road. Commuters were left stranded and the traffic police and crane did not arrive for nearly 2 hours, so traffic movement was severely disrupted. हांव आसा गाळी चांदोर ह्या भागांक आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता ही कदंबा जी आसा ती मडगांव ते काले ह्या भागांक वचपी कदंबा जी खंय तरी हे जी बायपास रोड आसा चांदोरचो थंयच्यान ब्लॉक आसा म्हणून जे खंय तरी शॉर्टकट भायल्या रस्त्यान येवपाचो प्रयत्न केलो आनी खंय तरी बस व्हडली आसलेल्या कारणान ती जी आसा ही मुखार येयल्यान रस्तो टर्न मारपाक पावना जालो ते खातीर खंय तरी टर्न मारता मारता दुसरो जो कदंबाचो ड्रायव्हर आसा थंय पावलो तेंच्यान जायना म्हणून आपूण टर्न मारता अशें म्हणून तेणी जे स्टेरींग आसा हे आपल्या हातीक घेतले आनी खंय तरी कंडक्टर जो आसा तोय बी न्यू आसा खंय तरी सायड फाटल्याच्यान दाखयता आसतना अचानक झाडां असलेल्या कारणान ती जी खोल आसा ती दिसना ते खातीर जी बस आसा ही डायरेक्ट फाटल्यान गेली आनी खळयांक पडली. आतां पळोवंक शकतात हांगा सगळे जे चांदोर जो बायपास आसा ह्या रस्त्यार सगळ्या ब्लॉक जाल्ले आसा. गाडी एक कार सुटपाचो रस्तो इतलो उरलेलो आसा. कितें जालें आमकां शेड्युलाची गाडी दिता मातसो लेट जालो पूण आमी म्हाका जेन्ना आतां ताल्या वयताना आमी ह्या रोडान ती ब्लॉक जाले म्हणून ह्या रोडान येयली रोडान येतकच हांगा टर्न येना जालो टर्न येना म्हणून आमी फुडें घेवन रिवर्स मारताले ते कंडक्टरान म्हाका म्हाजी सायडीचो टायर रस्त्यार आसलो पूण सिलिंडर सायडीचो टायर रस्त्या भायर आसलो तरी म्हाका कंडक्टरान सांगलें फाटी यो म्हणून मातसो फाटी येयलो तरी पण म्हाजे ड्रायव्हर सायडीचो टायर रस्त्यार आसलो आनी आमच्याच कदंबाचो कोण तरी ड्रायव्हर येयलो आनी तेणी आपूण काडटा म्हणून सांगली आनी मी देंवले आसतना तेणी आपूण केली आनी तेणी ती मातशी आसली तेच्या पेक्षा आनी रस्त्याचे सकयल देंवयली आनी तेजी बॉडी तेकली पयलीं बॉडी तेकोंक नासली पण आतां मागीर ती येना जाली गाडी. सो आतां ब्लॉक जाले सगळे आमी आतां सकाळच्यान 1.5 वर जाले आमी आतां लोकांक हे ट्रॅफिक सिग्नलां दाखोवन आमी आतां रोड क्लियर करता पळय. ट्रॅफिक पोलीस बी कोण येवना ना कोण येवना आनी हे आतां क्रेन येतले तुमची क्रेन आपयल्या पण अजून तो पावना वाटेक आसा तो. हय सो हे तुमचे मुद्दाम जालें ना चुकोन जाले हय चुकोन जाले रिवर्स मारे कंडक्टर सांगले यो म्हणून त्या कड्ड्यान तेका कळोंक ना अंदाज आनी हांव म्हाज्या सायडीचो टायर रस्त्यार आसलो आनी सिलिंडर सायडीचो रस्त्या भायर आसलो गाडी येयना हायगेर मारता जाल्यार येवंक ना गाडी. अजून पर्यंत हांगा मोठी गजाल म्हळ्यार ट्रॅफिक पोलीस खर तरी आतां पावपाक जाय आसले आतां 2 वरां जाय आसली बस अशी आसा ते सुद्दां हांगा कोण दिसनात. तशेंच जे टोईंग करपाक जी व्हेकल येवपाक जाय आसलेली ती सुद्दां अजून येयली ना आनी पळोवंक शकता ट्रॅफिक कसो जाम जाल्लो आसा तो. आनी जे आतां मुख्य रस्तो जो आसा हो येवपाचो कुडचडे ते मडगांव भागाचो होच आसा आनी हांगा ट्रॅफिक सारकी जाम जाता आतां ऑलरेडी जाम जाल्ले आसा आनी जो कंडक्टर स्वता जावन हे जे सगळे ट्रॅफिक आसा हांगा सोडटना पळोवंक शकतात फाटल्याच्यान आनी तेणें सांगलां की तेजी कांय चूक ना खंय तरी हे मुद्दाम केलें ना हे चुकोन जाल्लें आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.